पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी कोरगाव पेडणे हांगाच्या दक्षांग दिव्यांग विद्यार्थी दक्ष राजेंद्र पोलजी हाका ताचे रोजचे वावर आणि येरादारी सोपी जावची ह्या खातीर इलेक्ट्रिक व्हीलचेअर भेट दिली. दक्षानं काही दिसांपहिली आमदार आर्लेकार हांच्याकडे इलेक्ट्रिक व्हीलचेअर मेळपाची विनंती केल्ली. ताच्या या मागण्याची बेगोबेग नोंद घेऊन आमदार आर्लेकार हांणी ताका रोखडोच आदार दिलो आणि व्हीलचेअर सुपूर्द केली. भुरगो तो आमदार तेचे एक स्वप्न आहा की आपूण CA जावपाचो आनी आमदारान तांकां भरपूर साथ दिल्ली आहा आनी आमदारान तांकां सांगलेलें आहा की हेच्या फुडें जे तुका कितें खर्च लागता कितें आपली हेल्प जाय ती आमदार आपल्या तरेन जर कितें जावं आपूण हेल्प करता म्हणून सांगला. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की आमदार जरी आमचो चड उलयना तरी प्रत्येक कामाक तेजो खंय ना जाल्यार खंय. Days ago, I gave one bite to say a thank you to sir, and in there I mentioned requirement of automatic wheelchair for my basic movement, and now in 7 days I am receiving a brand new automatic wheelchair, to which I am thankful of sir, and also I want to thank him for his transportation cost he is giving to me. नाव घे सराचे. I am thankful of Praveen Arlekar sir. I feel that he is the person who thinks for people and is there to help them in their bad times. And we should support him so that he can continue doing it. आमदार प्रवीण आर्लेकर सर तर तितून एक आमी पयले आयज दक्ष गोयली एका आयज सरान पयलीं 5 वर्सां पयलीं जेन्ना सर हांगासर येयल्लो कोविडा टायमार तेन्ना दक्ष गोयली हो स्कुलान शिकतालो. त्या टायमार स्कुलान सरान तांकां व्हीलचेअर दिल्ली पुश व्हीलचेअर आनी आयज दक्ष कोहलीन फाटल्या आपल्या एक व्हिडिओन बायट दिल्ली तेन्ना तेणी सांगलेलें आपल्याक एक ऑटोमॅटीक व्हीलचेअर जाय आनी ते एका विकान सरान प्रवीण सरान आयज ताका न्यू व्हीलचेअर दिल्लेली आहा एक ऑटोमॅटीक व्हीलचेअर. दक्षान आयज एक मागले सरा कडेन की आपल्या दिवपाचें आनी एका विकान हें काम जाल्लेलें आहा. अशें सराक आमी थँक्यू म्हणूंक सोदता की हे पेडण्या खातीर सर अशें वावरता. आयज भुरग्यां खातीर जे आयज भुरग्यांक खरीच गरज आसली ताका सपोर्ट करपी असो आमकां पेडण्या एक आमदार मेळ्ळो आहा. असोच आमी हे आमदाराक सपोर्ट करपाचो आनी फुडलीं 5 वर्सां असोच पेडणेकारां खातीर काम करपाची ताका एक संदी दिवपाची आनी हें काम अशें सरान आपलें चालू दवरपाचें हें बरें काम. आनी आयज खरीच गरज आसली दक्ष आसल्या भुरग्याक की ताका सपोर्ट करपाचो आनी अशेंच ती व्हीलचेअरच न्हू आयज सर अशें आयकून येता की आयज सर ताका एक मंथली कितें ताका पयशे गरज आहा ट्रॅवलिंगाक स्कूल कॉलेजीन घेवन वचपाक ताकाय सर ताका हेल्प करता आनी